आयतारा सुभाष वेलिंगकर सरांचे पुस्तकाचे प्रकाशन जाले लोटांगण म्हणून तितून तेणी फूल मिडियम इन्स्ट्रक्शनाची जी जर्नी आसली तेजेर फूल बरयलां आनी थंय जेन्ना ती प्रकाशना वेळार भाशणां जाली तितून खूब आरोपूय जाले संघाचेर सरकाराचेर त्या वेळच्या आनी तेजे बद्दल उलोवपाक आमी तेजे दुसरे वटेचे रिएक्शन घेवपाक आनी जे मनीस सुभाष सरा बरोबर आसले तेन्ना तेंच्यांनी आंदोलनानूय भाग घेतला आनी आतां ते संघा बरोबराचे रत्नाकर लेले सर आमच्या वांगडा तेंचे कडल्यान जाणून घेवया एक्झॅक्टली कितें आसलें तें. सो तुमकां पुस्तक वाचपाची संदी मेळ्ळी काय अजून वाचपाचें? पुस्तक वाचपाची संदी म्हाका मेळूंकच ना, पण हांवें म्हज्या मित्राक सांगलां की म्हाका मातशें ते पुस्तकाची कॉपी दी, कारण तेजे लेख जेन्ना प्रसिद्ध जाताले पळय ते हांव वाचतालो, पण म्हाका प्रत्येक आयतार तो लेख वाचपाक मेळ्ळो अशें ना. आणि ते लेख आयल्या नंतर हांवें त्या प्रत्येक लेखाच्या संदर्भात म्हाका जे कितें दिसतालें तेचे हांवें मनांत मातशे पॉयंट्स काडूनय दवरलेले, म्हणजे बरोवनय दवरले आसा की कितें चुकीचें अशें न्ही, इट वॉज नॉट रॉंग टोटली, परंतु आपल्या मनात कितेंय वाचतकच आपल्या मनात रिएक्शन्स येतात न्ही, तशें हांवें ते बरोवनय दवरल्यात. पण एक कशें आसा की एकाच संघटनेत जीव झोकून म्हणजे काम करपी अशे पर्रीकर कितें वेलिंगकर कितें हे सगळे, पण केन्ना तरी मनशाचो इगो प्रॉब्लेम वयर येता न्ही, आनी इगोइस्टीक जशे पळोवपाक लागले तेच्या कडेन काय मागीर जाता कितें की आमचो विचार नेमको कितें आसा, कितें आमकां ध्येय साध्य करपाचें आसा आनी तेच्या खातीर नेमकें कितें करपाक जाय ह्याचो विसर पडटा. म्हाका तरी अशें दिसता की त्या वेळाचेर त्या सगळ्या आंदोलनाच्या संदर्भात काही जाणांक तसो विसर पडलो आनी प्रत्येकाचो एक इगो प्रॉब्लेम आयलो. म्हणजे तो इगो प्रॉब्लेम हांव पर्रीकरा कडेनूय आयला अशें म्हणटा, वेलिंगकरा कडेन आयलो अशें म्हणटा, आनी त्या वेळची जी संघाची प्रांताची कार्यकारिणी आशिल्ली, हांव केंद्राची म्हणिना, सेंट्रल हांव म्हणिना, पण प्रांताची अशें जे आशिल्लें पळय ह्या सगळ्यांच्या भितर खंय तरी एक अरे आपलो इगो अशा पद्दतीचो जागृत जालो आनी त्या भितर तिगाय बाजूंनी, म्हणजे हांव तेचे दोन पार्टी धरीत ना, ते हांव सगळी एकच पार्टी धरता, कळ्ळें न्ही, हांव तीन पार्ट्यो किंवा अशा पद्दतीन हांव विचारूच करूच शकना हांव विचार, पण त्या तिगां भितर अरे आपलो इगो अशा पद्दतीचे जाले पळय तेन्ना एका बऱ्या संघटनेचे आणि त्या संघटनेक लागून जो विचार फुडें व्हरपाचो आसता त्या विचाराचे कशें नुकसान जावं शकता त्याचे एक उदाहरण खरें म्हणजे हे गोंयच्या सगळ्या आंदोलनाच्या संदर्भात प्रस्तुत जाला अशें म्हाका दिसता. अर्थात त्या पुस्तका विशयीची रिएक्शन दिवप अशें जाता हांव ते पूर्ण वाचल्या शिवाय आनी हांव तशी ती रिएक्शन दिवचो ना, पण हांव ते लेख वाचतालो आनी त्या सगळ्या हेच्यात म्हणजे वेलिंगकरा कडल्यानय चुको जाल्यात, पर्रीकरा कडल्यानय चुको जाल्यात आनी प्रांताची जी त्या वेळची टीम आशिल्ली पळय त्या टिमी कडल्यानय चुको जाल्यात. तिनू कडेन इगो आसलो, तिनू कडेन इगोच आसलो अशें म्हजें मत, हे माझे पर्सनल मत आसा, म्हणजे अशा पद्दतीन. पण ते खूब ते बऱ्यापैकी बरोबर आसतले अशें म्हाका दिसता, खूब जाणांक हे मत मान्य जावं शकता अशें म्हाका दिसता. पण हे जेन्ना पुस्तक प्रकाशन जालें म्हणजे स्टेटमेंट आनी एक स्टेटमेंट की संघान गोंयच्या संघान लोटांगण घातले भाजे मत आनी ते लोटांगण घातले अशा पद्दतीचो विशय म्हणपाक जायना. म्हणजे कशें आसा आतां सुरवातीच्या काळात म्हणजे आमकां मातशी इतिहासांत डोकावपाची संवय चड आसता, तर इतिहासांत डोकावप जाल्यार शिवाजी महाराजांनी पयलीं अफजल खाना समोर लोटांगण घातिल्लें काय कितें, काही गोष्टी ह्यो चांगल्या पद्दतीन घेवपाच्यो आसता. म्हणजे लोटांगण घातले जाल्यार सुरवातीक शिवाजी महाराजांनी लोटांगणच घातले, एक टायम दिवन बऱ्या पद्दतीने विचार करून जर त्याचेर व्यवस्थित विचार केल्लो जाल्यार एक बऱ्या पद्दतीचें सोल्युशन येवं शकतालें आनी त्या सोल्युशनाचो विचार सुद्दां जाल्लो, त्याची सुचोवणे सुद्दां जाल्ले, परंतु कोणी ॲक्सेप्ट करपाच्या दुर्दैवान पर्रीकर कितें किंवा वेलिंगकर कितें दोघे ॲक्सेप्ट करपाच्या किंवा सुवर्ण मध्ये गाठपाच्या मानसिकतेतच नाशिल्ले आनी ताका लागून दुर्दैवान आनी बरे हे दोघेय दिग्गज नेते आशिल्ले त्या ठिकाणी, तो भाजपचो संघातलो, आनी ताका लागून अशा पदाचेर आसपी लोकांचो अहम जागृत झाल्यानंतर जे कितें जाता पळय ते आसा. हांव लोटांगण म्हणपाक तयार ना, ती स्ट्रॅटेजी आसूं शकता, कळ्ळें न्ही, कारण शेवटी जे ध्येय साध्य करपाचें आसा ते ध्येय साध्य कर इन द लार्जर इंट्रेस्ट, गोंयचो इशू अशें म्हणून हांव विचार करिना, इन द लार्जर इंट्रेस्ट कितें आसपाक जाय तो विचार डोळ्यासमोर दवरून जर विचार केल्लो जाल्यार दोघांनी एक एक पावल फाटी सरिल्ले जाल्यार व्यवस्थित विशय सॉल्व जावं शकता. वेळ दिवपाचो आसता, अशा प्रसंगात वेळ दिवपाचो आसता. कितें तरी तकलेंत आयलें आनी वेडा तो मराठे वीर दवडले सात अशें पळय जें जालां
प्रतापराव गुजर गेलो आणि झालं कितें लाखो लोकांच्या मुघल सैन्यासमोर 7 जण गेले, त्यांनी मारले असतले 400 जणांना, पण पराक्रम कांयच ना न्ही त्याच्यात. पराक्रम म्हणजे ना तो वैयक्तिक पराक्रम झालो, नुकसान ते राज्याचेच झाले न्ही. तसे असतात ते. असे माझे मत त्या संदर्भामध्ये. वेलिंगकर सर अजून क्लेम करता जे ओरिजिनल संघाचे या हा स्वयंसेवक तेज्या वांगडा आसा म्हणून. हे पळय, ओरिजिनल संघ हांव ओरिजिनल आणि संघात कशें आसता, जी एक टीम आसता पळय, कार्यकर्ते येत असतात वचत असतात. संघाचे लोक आपल्या वांगडा आहा म्हणटा तो. मग आता जे हांगासर मोहनजी भागवत आले आणि 4000 स्वयंसेवकांचे हे झाले, ते खंयचे लोक? असे काय नसतं. ते संघात पळय अशी नाव नोंदणी किंवा रजिस्ट्रेशन असे काय नसतं. तो 8 जण येतात. हांव समज आता फाल्यांच्यान संघात गेलो ना जाल्यार हांव फाल्यां संघात ना न्ही, अशें जातलें. ते इतलेच ते थंय रजिस्ट्रेशन केलां, मागीर त्यांनी रेजिग्नेशन घेतलां बी, अशें काय नासता संघात. हे सगळे घडले ते मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन ह्या विशयाचेर घडले. तो विशय आतां खंय आनी ताका ह्यान फुडें कितें सोल्युशन मेळपाक शकता? त्याच वेळाचेर जर दोघांनी व्यवस्थित एकत्र येऊन 4 जणांबरोबर, आणखीन हांगासरले अनेक जण आशिल्ले सिनियर्स, त्यांच्या बरोबर बसून व्यवस्थित सोल्युशन जर काडिल्लें जाल्यार फुडल्या 2-4 वर्षांत तो विशय सॉल्व जावपाचो. परंतु दोघांच्या भितर तो दोघांचंय म्हणजे हांव दोघे आणि तिसरो सुद्धा हांव म्हणटा परत की तिघां भितरय जो अहंगंडा आयलो ताका लागून त्याचेर विचार सुद्धा जावंक ना. घाईघाईन स्टेप्स घेतल्यो गेल्यो पळय ज्यो कितें, आता त्या संदर्भात म्हाका दिसता कोणी उलय सुद्धा ना. म्हणजे विशय आसाच तो, म्हाकाय दिसता की तो विशय व्यवस्थित सॉल्व जावपाक जाय म्हणून. पण तो जो एक 2-4 वर्षात व्यवस्थित सॉल्व जावं शकपाचो तो आता कितले, आता 8 वर्सां काय 10 वर्सां काय परत 15 वर्सां फुडें गेलो ते आतां कळना, लक्षात येना. परत त्याच्या संदर्भात बऱ्या पद्धतीचे एक आंदोलन करचें पडटलें. तशेंच कळ्ळें न्ही. म्हणजे जर सरकार ऐकना जाल्यार खरें म्हणजे सरकार भाजपचें आसा, भाजपय त्याच विचाराचो आसा. त्यांनी त्या वेळाचेर दिली, आतांय मातशे ते विचारय करिनात त्या संदर्भात. पण त्यांच्या विचार करपाक लावपाची क्षमता ही समाजातच आसा न्ही. आणि ती समाजानच ती परत विचार करपाक लावची क्षमता, तांकां तो विचार निर्णय घेवपाक लावपाकच जाय अशी परिस्थिती परत हाडची पडटली. पण ती परिस्थिती हाडपाक इतले व्हडलें आंदोलन दर वर्सा दर 3 वर्षांत अशें जायना. कळ्ळें न्ही. आंदोलनाचो विशय हो एक मदीं परत भरपूर काळ वचचो पडटा. आंदोलन करपाचेच जर झालें दुर्दैवान समज ह्या सरकाराच्या विरोधात सुद्धा मातृभाशे खातीर, जाल्यार ताकाय एक बरी रचना करची पडटा परत इट मे टेक 4-5 इयर्स. त्यामुळे केन्ना जातलो तो विशय आता मातसो फाटीच विशय आसा. म्हणजे जोपर्यंत कितें आसा, इंग्रजी माध्यमाकच प्रोत्साहन दिवप अशा पद्धतीचे धोरण जोपर्यंत चालू आसा तोपर्यंत तो विशय जागतो उरतलोच न्ही. आंदोलनां खूब जाली, स्वातंत्र्य मेळोवपाक सुद्धा आंदोलनां खूब जाली. पण स्वातंत्र्य पहिला एक आंदोलन जालें आणि स्वातंत्र्य मेळ्ळें अशें जावंक ना न्ही. हे विशय सोंपलो अशें ना न्ही. परत 10-12 वर्षांत परत दुसरें व्हडलें आंदोलन जालें. म्हणजे अशें आसतात न्ही ते. त्यामुळे विशय आसाच आणि तो विषय संस्कृतीच्या दृष्टीन आणि कितें हाच्या दृश्टीन म्हत्वाचो आसाच. तो जावपाकच जाय. आणि शेवटचो प्रश्न, आता संघ तेन्ना तुटलो, वेलिंगकर सर कुशीक गेले, एक 5-7 वर्सां जाली आतां ताका. अजून सर परत ह्यो सगल्यो घडणुका वेलिंगकर सर अशें कित्याक करता अशें दिसता? पुस्तक एक काडलें, मदीं तेंची खूब भाशणां जाता ह्या हेजेर विरोधात. म्हणजे सर परत हो विशय काडटा, कित्याक करता अशें दिसता? त्याची मर्जी. आणि कितें एक तर आता तो विषय परत फुडें योग्य पद्धतीन सॉल्व करप अशें जर करपाचें आसत जाल्यार समविचारी लोकांनी परत एकठांय येवन त्या संदर्भात सरकारचे योग्य पद्धतीन दडपण हाडपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय. फक्त आत्ता विशय कसो चल्ला की हांव कसो बरोबर आशिल्लो होच सांगपाचो चड प्रयत्न आसा. दुसरी बाजू सध्या उलयत ना न्ही. म्हणजे आत्ता जे कोण आसा ते उलयत नात. कारण विशय तो बरोबर आशिल्लोच, परंतु योग्य पद्धती त्याची हाताळणी जावंक ना काही दोघां कडल्यान. ताका लागून तो फाटी सरला. एकीकडे कशें येवपाचें? बॅनर असो न्ही, संघ म्हणून एकठांय येवप अशेंच न्ही. त्या वेळाचेर जश्यो 8-10 संघटना एकठांय आयल्ल्यो तश्यो अशा 8-10 संघटनांनी एकठांय येवपाक जाय. मग त्याच्यात त्यांची आसतली वेलिंगकराची जी कितें संघटना आसा ती संघाचोय लोक आसतले आणि 4 कोंकणी भाशीक आसतले, मराठी भाषा परिषद आसतली. अशें तेन्ना सगळे एकठांय आयल्ले न्ही. तशेंच सगळ्यांनी एकठांय येवन समविचारी लोकांनी एकठांय येवन सरकाराचेर दडपण हाडपाक जाय. तितलेच दडपण निर्माण करपाची ताकद दुर्दैवान आज ना. आज दिसना ती ताकद. म्हणून तो विषय सरकाराच्या दृश्टीन फाटी सरला. सरकार एक अक्षर उलयता काय पळय त्या संदर्भात? कांयच उलयना न्ही सरकार. दडपण केन्ना निर्माण जातलें सरकाराचेर? जेन्ना अरे आता इतलो लोक एकदम त्याच्या फाटल्यान परत येवपाक लागला,
जाल्यारच दडपण निर्माण जाता न्ही तें. आज ते वेगळे आसा आनी कोण वेगळे आसा. कोंकणी परिशद, कोंकणी भाशा मंडळ बरोबर आशिल्ले, मराठी ते लोक बरोबर आशिल्ले. सगळे एक 10, 12, 15 संघटना गोंयच्यो एकठांय आयल्यो होती त्या विशया खातीर. कोणीतरी लीड घेवं जाय. कोणीतरी तो लीड घेवचो पडटलो. तो लीड घेवपाक तशी परिस्थिती निर्माण जाली काय तो लीड आपोआप देता, नेतृत्व आपोआप फुडें येता खंयचे तरी. ओके.